देवाचें उतर ह्या नियाळ मालान सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. ओरुंबाक सगळे रोचणे आदीं सोबत आसलो आनी सोबत देवा सोबें आसलो आनी सोबत देव आसलो. ताचे वरवीं सर्व वस्तू रोचल्यात आनी रोचलेल्या वस्तू मदें ताचे विणें रोचून आयिल्लें कांयच ना. ही खबर आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां आयज आयकूंक मेळटा. देवाचो सोबत सदांच ह्या संवसारांत रावचे खातीर मनीस जावन ह्या संवसारांत आयलो आनी आमचे मदें जियेलो. हाची परब आमी हालींच समोरुंकल्या. जेजू आमचे मदें रावून आमी बापाक मानता ते भाशेन जिवंक आमकां शिकोवन गेलो. पूण आमी आमच्या जिवितांत देवाक मानता ते परी जियेतात काय? देवाचें उतर आमी आमच्या जिवितांत अणभवलां काय? सांत जुवांवाच्या शुभ वर्तमानाच्यो पयल्यो 5 हावेसवर सगळ्या आमच्या काळजांचेर कांतून येवंक जाय. कित्याक जेजू विणें आमकां ह्या संवसारांत कसलेंच सूख भोगूंक मेळचें ना आनी जेजू विणें आमच्या मागण्यांक कसलोच अर्थ आसचो ना. तर आयच्या दिसा आमी ह्या देवाच्या उतराचेर नियाळ करता आसतना आमी आमचें जिवीत देवाक मानता तशें जियेल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. मोगाल बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळां देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर पवित्र रावात, खुशाल रावात.